जवळ 62 वर्सां जालीं हांगसर. म्हणजे जवळ म्हाजे वय आतां 62 जालां. जवळ म्हाका हांगा 50 वर्सां तरी अनुभव आसा. हांव इल्लो आसतना म्हाज्या बापायच्या वांगडा हांगा येवपी. बापूय हांगसर हें करतालो पयलीं सगळें गोब्याच्या पुजो बांदता तेन्ना वांगडा हांव मातशें इल्लें तेजे वांगडा आसतालो आदार करपाक. हो सिद्ध म्हणल्यार हो एक मरे तिनसाच्या टायमार तिनसाची कात्री म्हणटा संन्यासाच्यो एक पुणेकारागेर येयलो. पुणेकारागेर येयत जाल्यार ती बायलां सगळीं पुणेकारांनी भायर बसलेलीं. ते पुणेकारांनी त्या बायलांनी विचारलें तुमी खंयच्यान येयल्या. तर म्हणपाक आपूण मातसो पयस साकून येयला, आपल्याक आतां रात जाल्या, आपल्याक आमी पुणेक हांगा रातभर राव. तर तेंच्यांनी सांगलें राव म्हणटकीर तेणें आपली एक अट सांगली तांकां कितें आपूण रातची बरें राती शिवी खाल्यार आपूण एक पोल्लो घालतलो आनी बसतलो. बस म्हणपाक. पूण पोल्लो घातल्यार धुंवरो जालो उजो जालो मात बोवाळ मात तुमी करपाक जायना. मान्य केलें तेंच्यांनी. आनी बरें राती हेंच्यांनी बायलां खंय ही पडून जाली पळोवपाक येता न्हू हो कितें तरी सांगतलो आनी कितें तरी करतलो म्हणून. तेणी खंय ते पयलींची चाव्यो येता लांब दारां मोटी दारां ती ते दारां लांबचे लांब चाव्यो ते चाव्याक अशे बुराक आसा मोटे. ते मोटे बुराकांतल्यान खंय ती बायलां अशी करून पळोवपाक लागली. एक एकटी ते ताका पळयतात कितें करता कितें करता. पळय जाल्यार आनी खंय भितर उजो घातला आनी तो उजो खंय तेगेलो सामको धुंवरो मोठो जालो उजो व्हडलो जालो. आनी ते हेजे उज्याचेर हे पळोवन तेंच्यांनी खंय अख्खान ते केलो व्हडलो बोवाळ केलो. खंय बोवाळ करतकीर तो ऑटोमॅटीक खंय ताणें सगळें केलें पालयलें खंय सगळें भरलें आनी तो घेतलो आनी येयलो भायर सरलो आनी येयलो. भायर म्हाज्या हांगसर ह्या जाग्यार पावतकीर तेणें अशें करून कुणेकाराक तांकां हात दाखयलो आनी हांगच्यान तो अदृश्य जालो. तेन्नाच्यान ते कितें करता तेणी कुणेकारान नवोदरीक एक प्रसाद घेतलो. तो येयल्लो तो रातीर मनीस कोण. तर कुणेकारांनी सांगलें खंय ताका नवोदरीक तेन्ना हो मनीस पळय येयल्लो न्हू तो एक सिद्ध पुरूश तुमचे थंय येयल्लो रावपाक. तो आतां हांगसर ताका रात जाली म्हण तो तुमगेलो थंय रातभर रावलो आनी तो वचपाक म्हणजे तो गेलो कसो तो अशें तुमी ताका थंयच्यान हें केलें म्हणून आडखळ केली थंयच्यान तो उठून गेलो म्हणून. तेन्ना आतां हांगसर आतां ते आमी फक्त एक गुडी पाडव्याक संवसरपाडया म्हणटा तेन्ना एक 3 नाटकां जातात. आनी आतां धाला म्हळ्यार हे फकत हांगसर 2 उत्सव जातात. ते 2 उत्सवा शिवाय हांगा वाद पेटना. फकत सोमराक एक दीस हांगा वाद पेटता पेटता कोण कुणेकार. आनी कुणेकारा शिवाय हांगा कोणा अधिकार ना थंय वाद लावपाक. हो सिद्ध म्हणटा तो कुणेकाराचो. हो सिद्ध आतां सगळ्या लोकांक सांबाळ अच्छा
Medium